आज आम्ही असतात ते सांजुचे एरियल असतात आणि या सांजुचे एरियल आमच्या फाटल्यान दिश पडटा हो पोर्तुगीज सांजुचे एरियेचो ब्रिज आसा। आज पळयलें जाल्यार हेजें जें उदक जें आसा हें पोल्यूट जाले कडेन आसा आनी ह्या व्हडली मानी आसले तेंय मेला। त्याच बरोबर हितून नुस्तें आसा ती मेले कडेन आसात ह्या पाड्या उदकांत। जेन्ना आमी हांकां विचारलें त्या टायमार आमकां दोन तरेची आन्सर हितून मेळ्ळी। एक म्हळ्यार फिश मिल जी आसा हे नुस्त्या उदक हितून सोडटात आनी तेजे हें मेलें म्हणून। आनी त्याच बरोबर जे थंय बिराडा कोण रावतात या स्क्रॅप यार्ड आसात हेंचे कडेन खंयच सिवरेजीची कांय कनेक्शन ना आनी हेजे खातीर हे सिवरेज सोडटा आनी त्याचे खातीर ही घाण जाली म्हणून ते सांगता। हांगा पोल्युशन कंट्रोल हेजे पयलीं सुद्दां नुस्तें मेले येवन गेली, पूण पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जी उत्तर दिता ती पळयली जाल्यार खरेंच तांकां आपोवपाक सुद्दां न्हू अशें दिसता। आज परते गांवच्या लोकांनी मागले कडेन आसा की हांगा येवन तेणी इन्स्पेक्शन करचें, पळोवचें आनी खरी जें कितें आसा हें लोकां मुखार हाडचें आनी ज्यो फॅक्टऱ्यो हें असली उदक सोदतात पाडेले तेंचेर एक्शन घेवचें म्हूण तेणी आज मागले कडेन आसा।